तुमच्या माध्यमांतल्यान एक लोकां मदें मुगे वेलसांपाली विलेज पंचायत एरियांत हांव लोकां मदें हाडपाक सोदतां. एक हें येयलें मेमोरंडम कम नोटिफिकेशन तेचो हो आहा हिंगा dated 26/5/2026 saying that ह्या आमच्या आतां पाली विलेज आमचे वेलसांपाली इसोरची पंचायत इज अ 7 members वॉर्ड. पयले 5 आहले मागीर 7 जाले, आतां 7 आहा. आनी वॉर्ड नंबर 4 इज अ पाली वॉर्ड. आतां पाली वॉर्ड हो जो हो मेमोरंडम सांगता आमचे होल विलेज पंचायत आहा रुरल विलेज तालुका. सो आतां येणी तो सर्क्युलर जो काडला तो ते अर्बनाक घालपाक जाय. सो हांवें हेका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक एप्लिकेशन केलां 24th की ऑब्जेक्शन हाडून सेयींग दॅट आमचे 7 वॉर्डांतले एकूच पाली वॉर्ड कित्याक तुमी अर्बनाक घालताय. आनी दुसरें हांवें दाखयलां की हें नोटिफिकेशन जेन्ना येयलोलें पयलें घालपाक इन 2020 ते एरिया बीच वॉज विड्रॉन हेचो हिंग गायलो हा हेचो 21/2020 हे घालपाक येयलोलें गॅझेट काडलें. पूण हिंगा डायरेक्टर ऑफ पंचायताक पळयलां सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ सेक्रेटरिएटान की बाबा हे एरिया बीच वॉज लेदर विड्रॉन with notification dated 18/2/2020 हे काडोलें विड्रॉ केलें. पूण आतां सडनली हें कित्याक लागून येयलां? हांव हे विलेज्यो आनीकूय आहाय मुर्मुगांव तालुकांत 1 2 3 4 विलेज आहाय. पूण हांव दुसरे विलेजीचे उलयना. हांव हाली उलयतां मुगे एकू वॉर्डाचेर सिरियल नंबर 53 पाली वॉर्ड. हो पाली वॉर्डाक डायरेक्टली तुमी अर्बनाक घालपाक कित्याक लागून येयलें आनी कोणे रिक्वेस्ट केलें हें हांवें गोवोरमेंटा कडेन विचारलां. जेन्ना रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक केलां आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायताकूय केलां. सो आतां हांव तेंगेले हेका रावतां. पूण हे सगळे सर्क्युलर जर हांवें चोयले जाल्यार हे सर्क्युलर आमचे पंचायताकूय डायरेक्ट कोताय सेक्रेटरींक की हेजेर तुमी लोकांगेलो व्यू घेयाय आनी कॉमेंट्स घेयाय आनी विथीन 25 डेजां भितर आमकां रिप्लाय कराय. आतां आमचे वेलसांपाली विलेज पंचायतान कितें केलां तें हांव नोको. पूण मुगे काम कितें बींग एज ए हांव पयलो 5 आहलो हांव 2 पार्टी इलेक्ट जालां. आतां मुगे फॅमिली बी पंचायतां इलेक्ट जालो आहा. मुगे चेडो आतां 5 आहा. सो म्हाका जबाबदारी आहा मुगे वॉर्डाची बिकॉज आय बिलोंग्स टू वॉर्ड नंबर 4 पाली. आनी बींग लोक म्हाका येयलो आनी म्हाका विचारलो तुवें कितें केलां. हांवें सांगलां पंचायतान कितें केलें तें हांव नोको बट हांवें मुगे कॉरेस्पॉन्डन्स तांकां दाखयलें आनी दे वर हॅपी. सी कित्याक आमी चोवपाक जाय बाबा आमची कॅरींग कॅपेसिटी कितू आहा हो दाखलो वॉर्ड. आनी ह्या वॉर्डान तरी आनी तरी आमचे हितून गेले अर्बनाक गेले सो ते सगळे रूल चेंज जातले. सो हेका लागून आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक उलयतां आनी सरकाराक मागोतां की आमचें ऑब्जेक्शन तुमी कन्सिडर करे. कित्याक 7 एकू वॉर्ड तुमी हितू अर्बनाक घालताय हें आमकां कित्याक लागून तें आमकां कोण. सो म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव इतलें सांगूंक सोदितां की हेजेर तुमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हेजेर कितें तरी म्हज्या एप्लिकेशनाचेर म्हाका रिप्लाय करतले. तुका सांगूंक सोदतां की आमच्या ह्या प्रदीप हॉस्पिटलान हो आमचो बसपाचो सिटींग हें आहलोलें बिचार तें बरें काम केलें तेणी बरें डेवेलॉप केलां बरें दिसता आनी जायतो लोक सांजचो येवन बसता आनी खंयच्याय वेळार हिंग लोक आसता. पूण हांवें चोयलां ते भाशेन थोड्यांगेले लोकांगेली संवय आहा हेजेर वयर बसपाची आनी पांये हिंग बसताय तेजेर दवरपाचें. सो तें बरें दिसना. लोकांगे स्वीज जाता आनी दॅट इज नॉट द वे टू सीट ऑन द टॉप आनी पांये हिंग दवरपाचे. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां की बाबा हिंगा कोण बिचार येताय ते हेजेर वयर बसनाकाय आनी पांये हेजेर दवरनाकाय. तुमी सकयल बसाय कम्फर्टेबल तुमच्यान सिनियर सिटीजन आनी कोणूय जाल्यार फाटल्यान तांकां मेळटा. आनी जे हेणी प्रदीप हॉस्पिटलचें हें केलां तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा आनी तांकां मागोतां
हे कडेन प्रदीप हॉस्पिटल कडेन की तुमी हिंगा एक बोर्ड लाय सायन बोर्ड घाले की डोंट सीट ऑन द टॉप आनी हेचेर हिंगा धाकले धाकले कुडक्यांचे तुमी पेस्ट केले जाल्यार जायतें बरें कित्याक असो वस्तू न्हू हांवें एक व्हिडिओ व्हायरल जालो चोयला की लोकांक न्हू मॅनर आसूंक जाय सांगपाक बरे भाशेन सांगपाक अरे बाबा वयर बसनाका रे सकयल बसाय रे हांवें एक व्हिडिओ व्हायरल जालो चोयला की कोणा सकयल घावन मारताय आनी धाडायताय आनी हांवें कोणाक खबर काड जाल्यार तो ही वयर बसलोलो ताका सांगताच तो ही तेणें कितें आयकोना आनी ही केस्तांवां बट दीस इज नॉट द वे आनी हांवें चोयला ते भाशेन हो जो कोण ताका माता तो ही एक वेलसां पाली विलेज पंचायता 5 शी सो हे आमकां सोबना कित्याक म्हाका ते जायतो व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी म्हाका जायत जाणांनी विचारलें आरे कितें तुमच्यान बरे भाशेन सांगूंक जायना त्या पासून हांव हेंको मागोता आमच्या प्रदीप हॉस्पिटला कडेन तुमी एक बोर्ड लाय हिंग वयर बसनाकाय म्हूण आनी दुसऱ्यांकूय सांगता एकामेकाक बरें करून सांगाय आमचे वेलसां पाली सोरशी नांव बरें दवराय आनी लोकांक ब्युटी चोयंदी येयंदी हिंगा ब्युटी चोयंदी आनी हीच हांव मॅसेज तुमच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदिता कोणाचेर वायट उलय न्हू कोणाचेरी कॉमेंट्स न्हू मुगे सदां तुमच्या माध्यमांतल्यान उलोवप न्हू तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें कितें केलां आज हांवें तरी हे मुगे पाली रुरल आहा तो अर्बनाक घाता म्हण जाल्यार जायना आय हॅव प्रोड्यूस हांवें कितें केलां विथ एविडन्स हांव स्वता दाखयता आनी ताका लागून म्हाका सगळें म्हणटाय की तूं उलयता तें कोता पूण हांव ते भाशेन पयले कोणाचे कॉमेंट्स आनी कितें कितें तसो घालना हांव फकत मुगे डिटेल्स कितें आहा ते तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव दाखयता आनी तुमकां मिडियाकूय जायते कवरेज आमची वेलसांचे बरें वायट तुमी हाडटाय ताका लागून हांव तुमकां काळजांतल्यान सपोर्ट करता किती म्हणटा सर एक दोन तीन काणून लोकांक न्हू चिंतपा आयलो केलो तीन लास्ट आहा एक दोन तीन काणून आनी वतले हांव लोकांक मागोता ही जे ब्युटी आहा वेलसां लोक म्हणटा की हितू ब्युटी खंयचेय बीच ना सो हितू लोक आमी हें कोताय कोणा कडेन रिक्वेस्ट करून कितें तरी काम करून घेताय इज नॉट पर्सनल त्या विलेजी लागून पूण लोक तरी हाजो फायदो घेयना पेडे कोता तेजे वयर बसोता तें चिंताय आनी वर पिसफूल दवरया आमगे विलेज इतलें मुगे सांगलें अजा आयचो लायफ गार्ड आहाय सगळें बरें करून हें आहा आनी बरे भाशेन लोकांक आमी जियेवपाचें गव्हर्मेंट हेल्प कोता पूण आमी तेजो फायदो घेवपाक जाय बीच क्लिनींग सगळें